हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय तुमी? सगळीं बरीं आहाय न्हू? बरे भाशेन रावय. आमी बरीं आहाय. आज आमी तुमकां रेसिपी दाखयता चिकन कर्मा. चिकन घेयला 800 ग्राम आहा आनी 1 नाल्ला रोस आहा, 3 स्पून दही आहा, 1 मोठे टमाट आहा आनी 1 मिरची तिते मिरची आहा, 2 कांदे आहाय, सामरा पावडर आहा, जिऱ्या पावडर आहा, गरम मसाला आहा, जिंजर गार्लिक पेस्ट आहा, सुके मिरसांगा पावडर आहा, मीठ आहा, एलची आहा, लवंगा आहाय, कालापूर आहा आनी हळदी पावडर आहा आनी 1 मॅगी आहा आनी 2 तिखे पान आहाय. हो तेका सगळो मसालो हांव मागीर सांगता कितू कितू घायल तो कोता आसतना. आतां हांव कांदो भाजून घेता. थोडें तेल घायलां, आतां कांदो घाता. हो कांदो हांव भाजून येयलो म्हणटरी ब्रावन एश भाजून जायो आनी मागीर टमाट ती भितर सांग आनी हो कांदो घालून हांव ग्रायंड मारतलें, पेस्ट करून घेतलें. आतां चिकन भाजून घेता. थोडें तेल घायलां, सार सुकें भाजपा जाय. आतां पेस्ट घालता. भाजीत आसतना तेका पेस्ट घालूंक जायो, नाजाल्यार सगळें भाजोन हें जाता, करपता. आनी मातशें ब्रावन कलरा जावपा जाय, मागीर हांव बंद करता. हे भाशेन इतलें कलराचें भाजें आनी हांवें 1 स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट घायली तेका. आतां गॅस बंद मारता. 3 स्पून दही घेयल्या. आतां धाकटें 1 कुलेरीन हळदी पावडर घाता आनी 1 स्पून जिऱ्या पावडर, मातशें व्हडलें आहा तें, आनी हें व्हडलें टेबल स्पून सामरा पावडर आनी 2 स्पून मिरची पावडर घालून हांव मिक्स करता. आतां चिकन कर्मा करूं स्टार्ट जालें. आतां 2 तिखे पान घाता. पयलें तेल घायलां आनी 100 कालापूर आहाय आनी 8 एशमिरी आहाय आनी 4 एलच्यो आहाय. अशें भाजून घेवपा जाय पयलें. आतां तो पेस्ट केलोलो तो घाता. आतां हो कांदो 2 कांदे घायिल्ले आनी 1 टमाट आनी 1 भितर सांग घायलो तो पेस्ट घाता. आतां चिकन घाता. आतां नाल्ला रोस घाता. हांवें 1 नाल्लाचो रोस काडला. जाय ते भाशेन तुमकां चिकन आहा ते भाशेन रोस घालाय. चड जात जाल्यार अर्दो दवराय. मातशें शिजोन येवल्या. 1 स्पून मसाला पावडर आहा, गरम मसाला, आनी 1 धाकटें स्पून साकर आहा. तुमकां जाय ते भाशेन गोड कराय.
आनी एक मॅगी ट्यूब. आनी मागीर चॅक कोराय आनी मीठ बी जाय जाल्यार तुमकां. आतां चिकन रेडी जालें. गॅस बंद माता. तुमी बी हे भाशेन करपाक ट्राय कराय. चिकन कुर्मा रेसिपी तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय, फॉलो कराय. तुमी मुगे व्हिडिओ चोयताय म्हाका बरें दिसता. हेच भाशेन म्हाका आदार कराय, फॉलो कराय. थँक्यू. सदांच मोग आसूं.